जो आमदार आसा तो अनशनाचेर बसला कितेंच खांगना तेणी फक्त A39A स्क्रॅप करपाचो डिमांड आहा कितें सांगपाचें दिसता हेजेर ॲक्च्युली फाल्यां आमी 4 वरांचेर आमची हिंगा मिटींग आसतली. खरेंच वायट दिसता आनी खूब दूख भोगली जेन्ना जे पळय विरेश बोरकाराक तेंच्यांनी जे ट्रिटमेंट जे हे पुलिसांनी जे जेन्ना ताका केलो मॅन हँडलचो जसो तेंच्यांनी ताका वडलो तो पळय पुलीस कोण तो 3 स्टार कोण तो हांव नको तेजें नांव ताणें पळय जे भाशेन पद्दतीन ताका वडला न्हू ते खरेंच ताका एक इरिस्पेक्टफूल सारकें इन वे खरेंच हांव हेजेर निशेध मारता. कोणीय जावं तो ओपोजिशनाचो पासून आमदार जावं कोणीय जावं हे भाशेन ताका तेंच्यांनी हँडल करप सारकें न्हू. खरेंच आयज अशें दिसता मनशाक सारको वालोर ना काय सामकी सुण्या भाशेन करता काय हे पुलीस म्हाका कांय समजना. तर हांव मागता गोंयकारां आतां तुमच्या काळजा मनाक खरेंच हें लागलां तुमकां पळोवन हें दुखलां जाल्यार हांव मागता फाल्यां हांगासर मिटींग आसतली व्हड्या संख्येन लोकांनी येवचें आनी विरेश बोरकाराक तुमी सपोर्ट दिवचो. न्हय विरेश बोरकाराक न्हू पूण तो गोंया खातीर झगडटा. आमी ताका सांत आंद्रेचो MLA म्हणून पळयना पूण आख्ख्या गोंयचो MLA म्हणून पळयता. तो फक्त सांत आंद्रेचे इश्यू घेवन आख्ख्या गोंयकारांक पासत तो झगडटा. आयज तो सिलिदोनच्या लोकां पासत हेज्या पयलीं तो आमच्या चिंबलाय गेलोलो, हेज्या पयलीं तो आमच्या कोरमये गेलोलो. तर ताका आमी खरेंच आमी शाबासकी दिवपाक जाय, ताका सपोर्ट दिवपाक जाय. कित्याक असले आमदार आमकां भोव कमी आहा. तेजे असले आनी 5-6 तर आमदार आहले न्हू आमचे गोंय साल्वार जाता. तर हांव मागता गोंयकारां तांय फाल्यां मुद्दम तुमचो टायम काडून तुमी प्लीज पयले सुवातेर हांव सांत आंद्रेच्या लोकां तांय मागता. कित्याक तें जें कितें जाता तें आमच्या सिद्धोने पांय घाल हे लोकां तांय मागता. सगळे युथांक हांव उलो मारता. कित्याक युथांक हांव पळयता जेन्ना खूंय धिरयो कितें जाता थिंगा सगळे धांवता. खूंय फुटबॉल मॅच जाता थंयसर सगळे धांवता आनी खूंय तियात्र जाता थंय सगळे जाता. आतां थोडे कितें म्हणजे हें पॉलिटिक्स बाबा हें पॉलिटिक्स न्हू. हें जें कितें जाता ह्या गोंया खातीर हें आमकां आमचें लायफ डिस्टर्ब करतली. फुडाराक आमचें कितें बरेंपण देव जाणा. आमी फाल्यां आसतले मरतले ना तें देव जाणा. पूण तुमची जर कोण काजार जाता तुमची भुरगीं आहा तुमच्या भुरग्यांक फाल्यां बरे दीस पळोवपाक जाय जाल्यार आयज फाल्यां भायर सरोन येवचें पडटलें. हे फुडारी हेंची दादागिरी आनी BJPची हुकुमशाही चड जालेली आहा. ही हुकुमशाही भायर मारूंक जाय. तर हांव मोठे संख्येन फाल्यां 4 वरांचेर हिंगा आझाद मैदानान लोकांनी येवचें म्हणून मागता. आनी सांत आंद्रेक हांव हात जोडून उलो मारता. सांत आंद्रेचो आमदार तुमचो आमचो तो आयज सांत आंद्रेच्या लोकांक लागून झगडटा. 5,000 वयर लोकांनी ताका मत मारून निवडून दिलो. ह्या लोकांक वद्या लोकांनी तरी ह्या हाल्या मिटिंगेक येवचें म्हणून मागता. देव बरें करूं.